आतां सुद्दां तेंच्यांनी हांव असो भितर आसलो तेन्ना सुद्दां घरा कडेन म्हणटात तुमी जर हे पयशे भरिना जाले जायत ताका आमी परत भितर उडयतले। हांव म्हणटा कितें, एक मनीस जर मर्डर केलो आनी ताका जर तुमी भितर उडयलो आनी काही तेंपान तो सुटोन येयलो तर मेला त्या मनशाक जितो करून दितले? तुमच्या कायद्या प्रमाणे तशें जालें ना। तुम्ही म्हाजेर केस घातली, हांव शिक्षा भोगून येयलो, आतां तुमकां पयशे कसले दिवं हांव? तेज्या कडेन काय ना, ताका तुमी गाडी दिल्ली, सिक्युरिटी गाडी दिल्ली न्हू, तुम्ही गाडी विका, तुमचें लॉन कितें जाता तें घेयात, तेज्या कडेन कितें आसा तें घेया आनी मागीर आमचेर केस घाला। बरें, हे पुरावे कोर्टाक सुद्दां दिले, जज सुद्दां आयकना आमचें। जज आमी अशें जर उबे रावले आसा, जज सरळ सांगता आमकां, तो म्हणटा भितर वचपाचो, तो म्हणटा पयशे भरिना जाल्यार। अरे म्हाका सांग, कायदो कोणा खातीर? तेंच्याच खातीर। म्हाका केन्ना केन्ना अशें दिसता की आमी मंत्री बँको मंत्री चलयता, हे चलयना म्हणून आयज आमकां बारीक मनशांक हॅरेसमेंट करता। 2 फेब्रुवारी 23 मागीर केस घेतली आनी म्हाका अरेस्ट केलो। 6 म्हयन्यांनी हांव भायर सरलो। आतां परत तेणी तेन्ना 93,000 चेक दाखयलो आनी आतां परत एडवोकेट चेंज केला आनी दुसरो चेक घातला, तेजेर तेणी 75,000। पूण हांव बेकार आसल्या कारणान म्हाका भरपाक मेळना आनी म्हाका मिसेस घरा कडेन आसल्या कारणान खंय वचूंक मेळना। RBI कितें म्हणटा की जर तुम्ही जर तुझ्या क्लायंटाची परिस्थिती पळोवन तेजेर मुखार खंय तरी ते स्टेप घेवचे जाल्यार हांगासर वेगळेंच चल्लां। RBIचो कायदो उरलो कुशीक आनी हो जोर जबरदस्ती, जशें नाजीरबाईन आमचें सांगलें की खंय तरी तेजेर प्रेशर हाडलो गेलो वता म्हणून, आनी त्याच पद्दतीन त्या चेकांचो मिसयूज केलो गेलो वता। संदीप बाब, तुम्ही हालीं जेन्ना आमकां मेळ्ळें, तुमी एक पर्स्पेक्टीव दिलें कितें जाता इशू लोन डिफॉल्टर्साचे आनी कशे भाशेन तेंचेर एक्शन जाता, आनी तेजेर 138 सेक्शनाचे तुमी उलयले, तेजेर लोक अरेस्ट जाता म्हणून सांगलेले। आयज तुमी कोणाक घेवन येयल्या आनी ती 138 सेक्शनाचे मातशें आनीक आमकां बातमी दी। जय हिंद, जय भारत। 2 दीस पयलीं आमी तुमच्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान एक 138चेर आमी उलयता आसतना सांगिल्लें की जे 138चे चेक बाउन्सिंग प्रकरण जाता आनी ते कशा पद्दतीन त्याच बँकेच्या क्लायंटाक व्हरोन तेकाच खंय तरी भितून उडयलो गेलो वता। आयज सांगपाक दिसता की जेन्ना मनशाक त्रास जाता तेन्ना ते स्वताहून सांगप आनी हांवें सांगप वेगळें जाता। म्हणून हांव आयज तुमच्या मुखार तांकां घेवन आयिल्लो आसा आनी तेजेर जे कितें घडलें 138 जो लायता NPA जाल्या उपरांत आनी तेजेर NPA NIA जो लायलो गेलो वता तितून त्रास कसो जाता मुखार फॅमिलीक, हेजेर आमी डिस्कस केल्लेले। आतां स्वताहून ते ज्या पद्दतीन घडलां तितून आमचे नासीरबाय तशेंच रवींद्र पिळगांव हे होंडा आनी आत्मा गावडे हे तिवरे, तेन्ना वेगळ्या वेगळ्या बँकेची ही स्टेटमेंटां आसात। आमी तेंच्या तोंडांतसूनच आयकुया की तांकां कितें घडलें तें। म्हजें नांव नासीर खान, हांव होंडा रावतां। म्हजें एक लॉन आसलें, चेड्यान म्हजें लॉन काडलेलें आनी हांव ताका विटनस आसलो। विटनस आसल्या कारणान हांवें म्हजें पयलीं लॉन काडलेलें आसलें तें लॉनाचें तेंच्यांनी म्हाज्या जें आसा ते चेक रिटर्न दिवंक नासले। जेन्ना हांवें लॉन ते कितें करता की 5 चेक 6 चेक अशें घेतात आनी लॉन दितात। तुका कांयच विचारना तुजी कितें प्रॉपर्टी आसा कितें आसा कांय ना, चेक घेतात आनी लॉन दितात। आनी सांगतना कितें सांगता की सिक्युरिटी पर्पज चेक म्हणून सिक्युरिटी म्हणून घेता म्हणटा आनी मागीर ते चेक कितें करता की लॉन करपाक शकलो ना जाल्यार ते काडटा आनी ते लॉनाक घालता। आमी म्हणटा घाला विकता। आमचें म्हणणें कशें आसलें की तुमी लॉनारा कडल्यान पयलीं रिकवर करपाक जाय। तुमी लॉनाराक कितें दिला, धंदो दिला, गाडी दिल्या, कितें दिलें तेजेर तुमी इन्क्वायरी करपाची। तेजे पयलीं हेंच्यांनी डायरेक्ट विटनसाचेर 3 चेक घातले, 3 केसी म्हाजे घातलेली आसा आनी ताका लागून हांव टोटली एकदम हॅरेसमेंट जाल्ल्या भशेन जाता। हेंच्यांनी टोटल आमकां त्रास करून दवरलेले आसा। बरें, पुलिशेन गेलो, पुलीस सुद्दां आमची कंप्लेंट घेयना। ही एक कंप्लेंट ही पळया,
15 दिसांनी तांकां इन्क्वायरीक आपयले आनी पुलीस म्हाकाच धमकी दिता, तुज्या कडेन कितें पुरावो आसा की ते तुज्या घरा कडेन येवन धमकी दिला म्हणून. हांवें म्हटलें हो मोबायल नंबर हांव घरान नासल्या कारणान तेंच्यांनी ह्या नंबराचेर म्हटलें म्हाका कॉल करून धमकी दिल्या. जाल्यार हवालदार सांगता म्हाका ही कंप्लेंट तुजी रजिस्टर जावपाक जाय जाल्यार तूं पुरावे घेवन यो. आमी कंप्लेंट करून जर आमी पुरावे हाडपाक जाय जाल्यार कंप्लेनी करून फायदो कितें तो? पुरावे तुमी काडा न्हू, तुमी तांकां हाडून तेंची स्टेटमेंट घेया. म्हाजी कंप्लेंट तेणी रजिस्टर करूंक ना आनी म्हाका बोलो तशें ते 10-15 जाण येयल्ले आनी ही कंप्लेंट न रजिस्टर करपाक. हे दोगूय जाण म्हाज्या वांगडा थंय आसले की बाबा तेणी ती कंप्लेंट रजिस्टर करून म्हाजी घेतली ना कितें. आनी फक्त काय ना येयल्ल्या दिसा हें करप, धमक्यो दिवप की पयशे हें करिना तुका भितर उडयतले. उडया म्हणटे भितर, आमी रेडी आसा भितर बसपाक. कित्याक चूक आमी करूंक ना, लॉन तुजें हांवें घेवंक ना. हांवें लॉन घेतलें जाल्यार तूं म्हाका भितर उडय केन्ना जाय तेन्ना कितें. तरी तेंच्यांनी कितें केलें, शेवट 138ची एक केस आसली तेजेर म्हाका अरेस्ट केलो आनी हांवें तेंच्या कडेन हे स्टेटमेंट मागला. स्टेटमेंट ही डेट कितली पळया, 29/5 स्टेटमेंट मागला. स्टेटमेंट प्लस एग्रीमेंट, जो लोन एग्रीमेंट आसा तो म्हाका तुमी दिवचो. कित्याक तुमी कशें लॉन तेका दिला तें. बरें, तुजें तेज्या कडल्यान सिक्युरिटी पर्पज तुमी कितें घेतलां तें दिवचें. परत तेज्या नंतर ही परत 7व्या म्हयन्यान परत हें केलें. आज पर्यंत तेंच्यांनी ह्या लेटराचें म्हाका एकूय उत्तर दिलें ना आनी केसी ज्यो आसा त्यो म्हाज्यो चालू उरल्या आनी टोटली हॅरेसमेंट करपाक लागल्या कितें. आतां सुद्दां तेंच्यांनी हांव आसा भितर आसलो तेन्ना आसलो घरा कडेन म्हणटात तुमी जर हे पयशे भरिना जाले जायत ताका आमी परत भितर उडयतले. हांव म्हणटा कितें, एक मनीस जर मर्डर केलो आनी ताका जर तुमी भितर उडयलो आनी काही तेंपान तो सुटोन येयलो तर मेला त्या मनशाक जितो करून दितले? तुमच्या कायद्या प्रमाणे तशें जालें ना. तुमी म्हाजेर केस घातली, हांव शिक्षा भोगून येयलो, आतां तुमकां पयशे कसले दिवं हांव? तशें जालें तेंच जालें न्हू. कोणी मर्डर केलो, कोणाचोय मर्डर जालो, ताका काडून भितर उडयलो, काही तेंपान तो सुटोन येयलो, तेजे घरचे येवन म्हाजेर परत केस करतले, बाबा तो मनीस म्हाजो हाडून दी, आतां तुजी शिक्षा सोंपली. हेजो अर्थ असो जालो न्हू. तुवें लोन घेवंक ना? लोन चेडो म्हाजो लॉनर, हांव विटनस आसलो. तो चेडो खंय आहा? चेडो आसा. तो चेड्याक कांयच एक लेटर ना, बट तेज्या कडल्यान कांयच घेवंक ना न्हू. कशें तेजेर कंप्लेन करते? एक आधार कार्ड आनी वोटींग कार्डाचेर ताका लोन दिला हेंच्यांनी. एग्रीमेंट मागल्या, तुमी एग्रीमेंट दिया न्हू. आनी तुमी श्युअरिटी आहले कितें विटनस आहले? विटनस तेका लागून हांव म्हणटा कितें, तुमी म्हाका तेज्या कडेन काय ना न्हू, तेका तुमी गाडी दिल्ली, सिक्युरिटी गाडी दिल्ली न्हू. तुमी गाडी विका, तुमचें लोन कितें जाता तें घेया, तेज्या कडेन कितें आसा तें घेया आनी मागीर आमचेर केस घाला. बरें, हे पुरावे कोर्टाक सुद्दां दिले, जज सुद्दां आयकना आमचें. जज आमी अशें जर उबे रावल्ले आसा, जज सरळ सांगता आमकां गो म्हणटा भितर वचपाचो, तूं म्हणटा पयशे भरिना जाल्यार. अरे म्हाका सांग, कायदो कोणा खातीर? तेंच्याच खातीर. म्हाका केन्ना केन्ना अशें दिसता की आमी मंत्री बँको मंत्री चलयता, हे चलयना म्हणून आयज आमकां बारीक मनशाक हॅरेसमेंट करता. 2012 पासून जे हांव भोगता, 2016 पासून जे हांव भोगता, आज पर्यंत आमी 2012 तुमी मायनींग बंद केलें, आमी मायनींग बंद केल्लें. म्हाजी टिप्परी असल्यो, घरा कडेन कुसोन गेल्यो. एक गाडी 10 लाखाची गाडी आमी 1.5 लाखाक विकली. कितें गाडयो कुसोन गेल्यो. मायनी तुमी आज पर्यंत सरकारान आमकां सांगलां की आमी मायनी चालू करचे ना म्हणून. 2012 पासून सांगता, इलेक्शन येयलें काय मायनी चालू करता, पंचायतीचें इलेक्शन येयलें काय मायनी चालू करता म्हणटा ते, म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन येयलें काय मायनी चालू करता म्हणटा. आनी तुमी सरळ सांगा तुमी धंदो बदला. आनी तेन्ना तेंच्यांनी कितें सांगलेलें, मायनींग बंद जालें, तुमच्या घरच्या एका मनशाक आमी गव्हर्मेंट जॉब दितले म्हणून. कोणाक गव्हर्मेंट जॉब? बरें, तांकां तुमी गव्हर्मेंट जॉब दिलो. आतां म्हाका 60 वर्सां, म्हाका कोण पोसतलो? म्हाज्या बायलेक आनी म्हाका कोण पोसतलो? भुरगीं आपआपले खंय तरी करतलीं, म्हाका आनी म्हाज्या बायलेक कोण पोसतलो? आनी वयल्यान हें हॅरेसमेंट. कोणाय कडेन गेले जाल्यार तूं खंय जाय थंय वच म्हणटा ते. मॅनेजर सरळ सांगता तूं खंयी वच, आमी तुका सोडचे ना म्हणटा ते. अरे हेजो अर्थ कितें? ही गुंडगिरी. ते पयल्या टायमाक, त्या टायमाक डाकू आसले, तूं गब्बर सिंग ते गांव देश लुटताले, तशी आतां ह्यो कॉपरेटीव बँको जाल्या. पब्लीकेक लुटपाचो धंदो आनी कांयच करिना, लुटून खावपाचें. म्हाका सांग, टॅक्स RBI म्हणटा 24% टॅक्स लावपाक जायना, हेंचो म्हयन्याक 24% टॅक्स म्हण कशे कोणी पयशे भरपाचे? तुमकां आतां 138 लागले आनी कितले दिसांनी तुमकां हे दिले? कितें आतां 1 मंथ हे जालो म्हाजो. 1 मंथ हय, एक केस जाली म्हाजी. आतां एक केस परत हायकोर्टाक आसा. एक केस आतां हायकोर्टाक आसा. परत ट्रिब्युनलाक म्हाजेर तेंच्यांनी RBIनाची केस घातलेली, ते ट्रिब्युनलाक चलता. कितें सगल्यो केसी म्हाजेर घातल्या, एकल्याचेरूच. अरे हांव म्हणटा कितें, लोन ते लोनारा कडल्यान तेणी कितें घेतलां तें म्हाका कशें कळटलें? तुमी लोन दितना म्हाका एग्रीमेंट दिया न्हू तुमी.
हे लेटरां पळय रजिस्टर लेटरां डायरेक्ट दिवपाक गेले जाल्यार काय आमी घेयना म्हणटा, रजिस्टर केलें जाल्यार तेजें उत्तर दिना आनी कोर्टाक जर ही लेटरां दाखयली जाल्यार कोर्ट म्हणटा तें आमकां लागना 138 तुवें चेक दिला हो ना तें सांग. हांवें चेक म्हटलें दिवंक ना, हे चेक म्हाज्या लॉनाचे जे हांवें 2011 लॉन काडलेलें तरी आयकना. आतां ते म्हाका म्हणटा कितें जाता तितले बेगीन तूं सेटलमेंट कर नाल्यार आमी परत तुजेर केस घालतले. आतां आमच्या कडेन पयशे ना न्हू, पयशे कशे हाडपाचे, चोरूंक वचपाचे, बरें चोरतलो तरी कोणाचे, लोकां कडेन पयशे ना तेन्ना हांकां कितले हे केले जायत. आतां म्हाजें म्हणणें कशें आहा, म्हाका पब्लिकेन हेजे लोकांनी आमचे जे ऋणकार आहे तेंच्यांनी सपोर्ट करपाचो, हांव ह्युमन रायटाक केस घालपाचो हेंचेर की म्हाका हेंच्यांनी असो 2016 पासून हॅरेसमेंट केल्लो आसा आनी परत हॅरेसमेंटाची केस हांचेर कोर्टान घालपाचो आसा. फक्त म्हाका कितें आहा, पब्लिकेचो सपोर्ट जाय, जे आमचे लोनार आसा तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट करपाचो की बाबा तूं चल फुडें आमी तुमकां, कित्याक आमच्या कडेन फायनान्स कांय ना, हांगाच्यान पणजे सुद्दां येतलो ते आमच्या कडेन पयशे ना, तेन्ना सगळ्या लोकांनी म्हाका सपोर्ट करपाचो. देव बरें कर. तुमचें नांव कितें? माझे नाव रवींद्र एकावडे, हांव रावता पिळगांव बिचोली. ओके. आनी तुमकां कितें म्हण तुजेर कशें म्हण कारवाय केली तुजेर? कारवाई केली गेली हांवें 2017 घरा खातीर म्हण लॉन काडलेलें. हांव पयलीं कंपनीन कामाक आसलो. 2012 आमकां म्हणजे डेपोचे ऑफिसर आसले तांकां सगळ्यांक VRS दिली आनी मागीर हांव प्रायवेट कामाक लागलो. आनी मायनींग बंद आसल्या कारणान एक्टिविटी कांय नासल्यो. जो कितें स्टॉक आसलो न्हू तो सोंपना फुडें आसा तसो परतो आमी घरा. आनी घर आमचे पयलीं मातयेचें आसलें तें फूट केल्लें हेका, ते कोसाडले म्हणून ते बँके कडसून लॉन घेतलेलें. लॉन बी कांय ना तें म्हाजें फक्त 75,000 आनी ते बिचोली सिटी बँक तेणें म्हाजे कडेन जाता तशें हांव थंय इल्ले भरतालो पयशे, पूण कामूच नासल्या कारणान म्हाका भरपाक मेळ्ळें ना. तेतूर जालें कितें मेन प्रॉब्लम जालें की 2018 म्हाजी मिसेस सीक जाली आनी आजून ती बॅड रिडन आसा, तिका ते थ्रोम्बोसीस म्हणटा ते जाला. आनी घरान 2 जाण भुरगे आनी चेडूं मनीस कोण ना, एकटो शिकतालो आनी एकटो असोच हें आसलो. तर तो म्हाका आनी खंय भायर सरप मेळना, बॅड रिडन आसल्या कारणान हांव खंय आनी वचूं शकना. म्हाजेर मागीर तेंच्यांनी कोर्टानसून केस घातली. ती केस हें करतालो, कितें जाता तशें हांव पयशे भरतालो. मागीर म्हाका हाफ एन अवरान 2 फेब्रुवारी गेल्या वर्सा 2 फेब्रुवारी 23 म्हाजेर केस घातली आनी म्हाका अरेस्ट केलो. 6 म्हयन्यांनी हांव भायर सरलो. आतां परत तेणी तेन्ना 93,000 चेक दाखयल्लो आनी आतां परतो एडवोकेट चेंज केला आनी दुसरो चेक घातला, तेजेर तेणी 75,000 केले. पूण हांव बेकार आसल्या कारणान म्हाका भरपाक मेळना आनी म्हाका मिसेस घरा कडेन आसल्या कारणान खंय वचूंक मेळना. तुमचे 6 मंथ्स तुमी 6 मंथ्स करून येयलो, कन्विक्ट जालो 6 हय. मंथ्स आनी तेरी आतां बरं म्हणटा परत आतां दुसऱ्या एडवोकेटा कडसून केस घातल्या म्हाजी. आनी म्हाका आतां फेब्रुवारी 12 की 13 तारीख कितें तरी दिल्या फायनल, नाल्यार परत म्हाजेर हें आसतलें, परत भितर आसतलो. सेम केसीस? सेम केस, फक्त केस दुसऱ्या एडवोकेटाक घातल्या. कोणे पूण सेम बँक सेम ब्रांच बिचोलीन सिटी. सेक्युरिटी दिल्ली चेक ते आमी, पूण तेंच्यांनी असो मिसयूज करून हेका घातल्या. तें नांव आत्मा गावडे, ते रावपी तिवऱ्या. आनी तेंच्या वांगडा अशें जालें की चेक बाउन्सिंगूच केस घडली आनी ती बँक तुमची जन विकास बँक कॉपरेटिव्ह सोसायटीच ती. तेन्ना तेंच्यांनी बीन तेजो चेक तसोच मिसयूज केला गेलो. जो कोलेट्रल म्हणून दिलो गेलो वता, एक सेक्युरिटी पर्पज म्हणटा आमी तेका, सेक्युरिटी म्हणून घेता. RBI कितें म्हणटा की जर तुमी जर तुज्या क्लायंटाची परिस्थिती पळोवन तेजेर मुखार खंय तरी ते स्टेप घेवचे जाल्यार हांगासर वेगळेंच चल्लां. RBIचो कायदो उरलो कुशीक आनी हो जोर जबरदस्ती, जशें नाजीरबाईन आमचें सांगलें की खंय तरी तेजेर प्रेशर हाडलो गेलो वता म्हणून, आनी त्याच पद्दतीन तेजो त्या चेकांचो मिसयूज केलो गेलो वता म्हणून. म्हणजे सेक्युरिटी दिल्लेले चेक त्या पार्टीक त्या पद्दतीन पयशे भरपाकूच जमना जाल्यार तूं चेक तरी घालून कितें तुमी करपाक सोदता, म्हणजे तेका गुन्हेगार करपाक सोदता हें सिद्ध जालें. बाउन्स कर, हय, चेक बाउन्स करून म्हणजे तेका आनी फुडें आनीक तेका वाट ना कसलीच.
त्याच पद्दतीन तेजेरूय केस फायल जाली आनी ती जाता आसतना तेकाय बीन भितून उडोवप. संदीप असले कितले लोक म्हण आसतले गोंयांत हय. जे अशे अफेक्ट जाल्या ते तुमी जाणा कॉपरेटीव सोसायटीच्यान आनी 138 सेक्शनांतल्यान अफेक्ट जाले. पळयात प्रेझेंट देशभर चल्लेले आंदोलन कर्ज मुक्त भारत अभियान हे देशभर चल्ले आणि ते 22 जुलयाक सुरू जाल्लेले. ते चालू जाता आसतना आंदोलनाय जाली आणि जाय ते बँकिंग सेक्टरान मोठ्या प्रमाणात जो घोटाळो घडलेलो तो उघड हाडलो आणि 18 लाख केसी सबंद इंडियेच्यो रजिस्टर जाल्यो. आमी ते व्हरून सुप्रीम कोर्टाक दिले. तशेंच गोंयांत जेन्ना स्टेटीक काम करपाक सुरवात केली जुलयानूच 22 तेन्ना त्या टायमार सुद्दां आमकां अशें आदून आयलें की खुबश्यो केसी आमच्या हातीन आयल्यो. त्यो मायक्रो फायनान्स असो सेल्फ हेल्प ग्रुपांक दिल्लेले पयशे ते कोऑपरेटीव सोसायटीज असो किंवा ते बँकिंग असो अशे वेगळे वेगळे पद्दतीन आमकां दिसून आयले. आमचे कडेन जेन्ना मार्केटान जेन्ना देंवले तेन्ना सगळे गोश्टी कडेन जेन्ना क्लायंट आमकां जॉयन जावपाक लागले आणि वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन केसींचो जो निर्णय लागलेलो आसा आणि वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन खंय ना खंय त्रास जाल्लो आसा हे सगळें आमकां क्लायंटांनी फुड्यान बसून सांगले. आमी समजले कितें की दोळ्यांनी पळयल्या शिवाय कितें उलोवचें न्हू. तशेंच आमी प्रत्येक गांवांतल्यान आमकां फोन येवपाक स्टार्ट जाले. कित्याक कोविडाच्या उपरांत जी परिस्थिती खालावली मायनिंगेंतल्यान भायरूच सरोंक ना. तेवटेन हाडलो डिमॉनिटायझेशन जालें. तेच्या उपरांत GST हाडले, धंदे काबार केले, डेव्हलपमेंट म्हणटा आसतना मार्केट काबार करून उडयले आणि कोविड म्हटल्या उपरांत लोकांक जाग्याक बसयले. परिस्थिती अशी आली घरचो मनीस सुद्दां मरून गेलो. पण हेंचे कडेन दया माया म्हणटा ती हेंच्यांनी दाखयली ना. फक्त त्या टायमार हाडले आनी पुडयो हाडल्यो आनी ज्यो लोकांक खावपाक जाय म्हणून खाद्याचे हाडून घरान दवरल्यो थोड्योश्यो 500 रुपयांच्यो कळ्ळें न्ही. पण लोकांक ठोस निर्णय लागपाक जाय आसलो, गरज आसलेली तेजेर सॉल्व केले ना. आणि तो मूळ मुद्दो म्हटल्यार लोन घेता आसतना परिस्थिती कितें जाल्या ती कोणी विचारपूस केली ना. म्हाका सांगा 500 आनी 1000 फॅमिली सांबाळटल्यो आयच्या परिस्थितीन म्हारगाय खंय पावली. ह्या म्हारगायेन लोकांक त्रस्त करून उडयले गेले. आयज त्या म्हारगायेचेर इतली हालत ह्या फॅमिलींची जाल्लेली आसा. गोंयांत सुद्दां त्याच पद्दतीन जवळ जवळ 3000च्या 3500 आसपास फॅमिली गेल्लेली आसा. आनी पळयात आमी बॉम्बे हायकोर्टाक जी ज्युडिशियल इंटरव्हेन्शन फायल केल्लेलें आसा तितून प्रेझेंट 61 सिग्नेचर्स आमी मूव केल्लेले आसा. तेज्या टप्प्या टप्प्यान आमी ज्या ज्या सिच्युएशनांतल्यान आमकां दिसती पडटलें तशें आमी मुखार घेवन वतले. आनी ती जी आसा कॉपी आमी सुप्रीम कोर्टाकूय धाडलेली आसा. सुप्रीम कोर्टाच्या मुखारूय व्हरून हें दवरलेलें आसा. आमकां न्याय जावो. म्हाजें म्हणणें एकूच, गोंयचो खंयच्याय काना कोपऱ्याक जर रीण घेतलेलो मनीस जर त्रासान पडलेलो आसात जाल्यार हांव सदैव तेंच्या मुखार आसा. कित्याक हे त्रास आमच्यान पळोवन नजो. आमी कोट्यांनी रिणां घेवंक ना. आमी कोट्यांची रिणां घेवन आमी त्रास करूंक ना कोणाक. पण रीण घेता हेजो अर्थ तूं गुन्नो करिना. रीण घेवपूय गुन्नो न दिवपूय गुन्नो जाल्यार हें चल्लां तरी कितें. फक्त इलेक्शनाच्या मर्यादीत येतात आनी तांकां ते केले काय तांकां गेले तुमी. ते बावडे भयानूच थंय चिड्डता. फाल्यां म्हाका आनीक त्रासान घालत काय. जेन्ना गुंड जेन्ना येवन तुज्या घरा नॉन ऑफिशियली जेन्ना तुज्या टायमा भायर येवन जेन्ना तेजेर घरान येवन तेजेर बळजबरी करता पयशे भरपाचे. रातची 10 11 12 पासून हांवें पळयल्या हे बँकेचे एजंट वचून घरान बसून बँकेतले स्टाफ सुद्दां वचून तेंच्या घरांनी वचता. ते म्हाजे कडेन व्हिडिओ आसा सगळे, 1 आनी 2 ना, सगळे तरेचे व्हिडिओ भरलेले आसा. हे बँकिंग सेक्टरान जे प्रकरण घडलेले आसा ते. असो त्रास करचो न्ही कोणाक. कोण मोबायल घेता, कोण गाडी घेता, कोण घर बांदता. आयज लोकांक त्याच घरान तेच घर खावपाक येयला. कारण कितें, लोकांक कडेन भरतले जाल्यार पयशे ना. जे घरान रावल्या सवरल्या ल्हानाचे व्हड जाल्या रीण काडला म्हणून ती घरादारां सुद्दां विकली गेली आसात. मग ते जेन्ना आमी डेटा जेन्ना हाडून मुखार दिल्लो आसा, सगळ्या ज्या सत्ते वयले खासदार आसात तांकां सगळ्यांक वयल्यान सगळ्यांक लेटरां गेल्लेली आसली, सगळ्यांक कळयल्लेलें असलें. पण सरकारान अजून पासून कानार मनार घेतलें ना. पण एक आमकां प्रूव जालें की RBIन हेजेर खरोखरच बडी मारलेली आसा ती दिसून येता. भले हेंच्यांनी आमी करूंक ना म्हटलें सुद्दां जायत जाल्यार RBI हेजेर एक्शन घेत आसा. आमकां आस आसा न्याय मेळटलो कोर्टान
आमच्या गोंयकारांक न्याय मेळटलो, कित्याक गोंयकार त्रासान पडलेलो आसा आनी असले जे जेन्युइन मॅटर्स आसा आनी खरोखरच सतवणूक आसा गोंयकारांक ती खंय तरी मोकळी जातली.